भाव भयणीनो, एक ल्हानशी कळोवणी आनी एक ल्हानशी माहिती सगल्यांक, तुमकां दुसऱ्यांकूय हें कळोवचें. भो करून आमचो सुप्रीम कोर्ट आसा आनी सुप्रीम कोर्ट आसा तो नीत आमकां दिता. तर दोन वस्तू आसात ज्यो सुप्रीम कोर्टांत आसात, पूण ताचे विशीं आजून पासून सुनावणी जायना वो आमकां ताचेर निर्णय मेळना. एक म्हणल्यार आमचें ओल्ड गोवा जे इलिगल बिल्डींग जें आमच्या हेरिटेज सायटाच्या कुशीक बांदपाक चल्ललें आसा, आनी दुसरें म्हणल्यार आमचें CEC तांणी आमकां हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आसात ताचेर आपलो निर्णय दिल्लो वो आपली सजेशन्स दिल्ली, रिकमेंडेशन्स दिल्ली, पूण आजून पासून सुप्रीम कोर्टान ताची सुनावणी जायना. कित्याक तें आमी नकळो. पूण दिसता ते भाशेन आयज आमी देवाच्या उतरान आयकलां तशें खंय तरी भश्टावणी चालू आसा. जाल्यार आमी खेरीत भाशेन पयले सुवातेर मागुया देवा लागीं, आमचो सुप्रीम कोर्ट असले भश्टावणींतलो सांबाळ, राख आनी निवळ दवर म्हूण. हे बाबतीन आमी लोकांनी आमचो आवाजूय उबारपाक जाय, मागणीय उबारपाक जाय. तर 21वेर ओल्ड गोवा हो महामोर्चा दवरलेलो आसा. जाता ते भाशेन तुमी सगल्यांनी तातूंत भाग घेवपाक प्रयत्न करचो. 21वेर सांजेर 4 वाजता. तशेंच आमकां कळून आयलां ते भाशेन वास्कोच्या वाठारान आतां डबल ट्रॅकिंगाचो वावर सुरू केला. लिगल परमिशन्स आजून कांयच ना. RVNL म्हणटात ते जे सावथ वेस्टर्न रेल्वे हांचें काम करतात ते जबरदस्ती वचून थंयसर लँड एक्विजिशन करपाक सोदतात वो काम करतात, कांयच लँड एक्विजिशन प्रोसेस बीन कांयच कंप्लीट करिनासतना. सरकार कित्याक हे भाशेन सगळें बेगीन बेगीन करून उडोवपाक सोदता हाची म्हायती म्हाका सारकी ना, पूण दिसता ते भाशेन एलिसांवां जेन्ना लागीं पावतात तेन्ना जायत्यो वस्तू बेगीन बेगीन करून उडोवपाक दिसतात शें दिसता. आनी आमी सगळीं जाणां जेन्ना आतां ओगी थंड जाल्लीं आसात, शांत जाल्लीं आसात, तांचे इलेक्शन प्रोसेस तांकां करूंक दिवपाक कसलोच आवाज ना वो आंदोलनां नात, असल्या वेळार ल्हवू ल्हवू लिपचोरयां हीं कामां करप सारकें न्हू. हें बेकायदेशीर, तेच बराबर व्हेरी अनएथिकल. जाल्यार हाचेर आमी आमचो ताळो उबारपाक जायच आनी आमी देवा लागींनूय मागूंकूच जाय. आयज सांजेर आयज एडोरेशन आसतलें. खेरीत भाशेन आमी आमच्या सुप्रीम कोर्टा पासत, कित्याक सुप्रीम कोर्टांतल्यान आमकां नीत मेळटा. जायते बरे निर्णय आमकां सुप्रीम कोर्टान दिल्यात आनी हाचे आदीं आमकां जायत्या वायटांतली, भोव करून जे आमचें सरकार वायट करूंक सोदता तातूंतले निवारलेले आसात. खेरीत भाशेन आमच्या सुप्रीम कोर्टा पासत आयच्या ह्या एडोरेशनान आमी मागतले.